सोशल वेलफेअराचो स्टाफ, RDAचो स्टाफ, खंयचो ट्रायबलाचो स्टाफ, हे सगळे जण फक्त पंचायतीन असता. ते काम एकदा कांयच करिना. पंचांक लज दिसोंक जाय. आपल्या वार्डात ही घाण आसा पळय न्ही, त्या पंचांक लज दिसोंक जाय ही कोयर आपूण तरी काडचो म्हणून. ही पंचांनी इनिशिएटिव्ह घेयना जाल्यार म्हणटले कोणी मुख्यमंत्र्यान येवन काडप तो पळय. बिचोली तालुक्यातल्या सरवण या वाठारात नव्या पंचायतीचे उक्तावण मुखेलमंत्र्यांच्या हस्ते झाले. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी लोकांक संबोधित केले. गोंयाक स्वयंपूर्ण करपाक लागून दर एक गावांत मेहनत घेवंक जाय. केंद्र सरकार आणि राज्य सरकारा कडल्यान राबयल्ल्यो येवजण लोकां मेरेन पावोवपाचें काम हे फक्त पंच आनी सरपंचाचे नासून दर एक कामगाराचे आसा अशें मुखेलमंत्री म्हणटात. ह्या खातीर गावांत भोंवून सर्वे करपा जाय. तशें केलें ना जाल्यार कारवाय जातली असो इशारो मुखेलमंत्र्यांनी केला. जे कोण कामचुकारपणा करतात तांची कागाळ करची, जेणे करून तांची बदली करूं येता अशेंय मुखेलमंत्री उलयले. आणि स्वयंपूर्ण गोंय जर करचें आसत जाल्यार पंचायतीचो खूब व्हडलो रोल आसता आनी लोकांचो. फक्त सरकारान ठरयलें म्हणून जावचें ना. आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तें स्वयंपूर्ण गोंय गांवांतल्या प्रत्येक लोकांक प्रत्येक सरकारी योजनेचो फायदो मेळपाक जाय. केंद्र सरकाराचें आसतलो, राज्य सरकाराचें आसतलो आनी तें काम म्हणजे सरपंच पंच हांच्या बरोबर गांवांत आसतलो तलाटी, सेक्रेटरी, सोशल वेलफेअराचो स्टाफ, जितके जाण जे स्टाफ पंचायतीन आसा त्या सगळ्या स्टाफाक तुमी तेंचो वेवस्थीत सर्वे करात, गांवांत भोंवात, तेंच्या कडेन चलात. जालां कितें? सोशल वेलफेअराचो स्टाफ, RDAचो स्टाफ, खंयचो ट्रायबलाचो स्टाफ, हे सगळे जाण फक्त पंचायतीन आसता. ते काम एकदा कांयच करिना बरेचशे फावटी. ते येता केन्ना आनी केन्ना वयता. म्हाजो सरळ म्हणणें आहा की सरपंचाक आनी पंचांक अधिकार आसा की तांकां विचारपाचो, तांकां तुमी चला आनी सर्वे करा म्हणून सांगता. आनी अशें जर कोण काम करिना तांची कंप्लेंट डायरेक्टली त्या डिपार्टमेंटाक दियात. म्हणजे सरळ म्हणणें आहा तांकां शो कॉज नोटीस इश्यू करूं येता किंवा तांकां हांगांतल्यान ट्रान्सफर करूं येता किंवा वेळ पडल्यार तांकां सस्पेंड सुद्दां करूं येता. सरकार तांकां पगार दिता लोकांचें काम करपाक. एखादें आमचें म्हणटा की अटल आश्रमाचो फॉर्म भरूंक जाय जाल्यार ताच्या घरा कडेन वचून तेणी भरचो. म्हजें स्पश्ट मत आसा. एखादो आमचो दिव्यांग भाव आहा, कोणाक पांय ना, तेजो व्हिलचॅराचो फॉर्म तेणी भरचो, ताका व्हिलचॅर मेळोवन दी पर्यंत तो फॉलोअप करचो. हाज्या खातीर तेजें काम आहा. ताका बेश्टो पगार दिना आमी. ताका पगार दितात ह्या खातीर तेणी गांवांत सातत्यान भोंवंक जाय, वाड्या वाड्यार वचोंक जाय, वाड्या वयल्यो समस्या सोदून काडपाक जाय. खंयची तळ्याची आसतली, वाटेची आसतली, ही तितकेच म्हत्वाचें आसा. एके कडेन आत्तां येता पळयतालो हांव, म्हणजे हांव सरवणाच्या रस्त्याक देंवता जाल्यार इतली व्हडली रास पडल्या प्लास्टिकाची. ती कोणाची भायलो लोक येयला तुमच्या थंय उडोवपाक? गांवांतले लोक वयता, वाटेक वयता, थंयसर अशी काडटा आनी पिशवी उडयता. कितें ती घाण कोणाक तुमच्या गांवांत येतली मरे ती? अरे उबोन सगळे रोगराई तुमच्या गांवांत येतली. हेजो तरी विचार करात. गांवच्या सीमेर जे उडयता, कुत्रे हाडटले तुमच्या घरा फुडल्यान उडयतले. ही अशी कोण करता? अरे वेवस्थीत कित्याक उडयता म्हणटा म्हाका हें कळना. पंचायत जर डेली कलेक्शन करता ते बाना आनी पंचायती कडेन दियात. एके पिशवेन घालून दवरात, पंचायत येवन व्हरतली. आतां म्हणजे हांव हे खोटें म्हाका अक्षरशः म्हाका पळयना फुडें हळशीक दिसली. म्हणजे सरवणांतल्या लोकांनी विचार करपाक जाय. येतना वयतना आमी बरी घाण वास घेता आनी गांवांत येता. खरोच म्हणजे इतकी रास पडल्या थंय आतां पळयत जाल्यार. म्हणजे विचार करपाक जाय. पंचांनी सुद्दां विचार करूंक जाय. पंचांक लज दिसोंक जाय. आपल्या वार्डात ही घाण आसा पळय न्ही, त्या पंचांक लज दिसोंक जाय ही कोयर आपूण तरी काडचो म्हणून. त्या वयर सेम वे तो वयर तुमचो वार्ड जाल्यार मुस्लीम वाडो थंय वयता आसतना थंय व्हडली घाण पडलेली आहा. कितें तरी अक्कल दवरात. मात तरी ही पंचांनी इनिशिएटिव्ह घेयना जाल्यार म्हणटले कोणी मुख्यमंत्र्यान येवन काडप तो खंय? कित्याक पंच निवडून येवप तर? लोकांक निदान एकी कडेन करात आनी हांगा उडो नाकात. बाबा एक पिशवी दिया, भितूर सगळें भरून दवरा म्हणून सांगा. आमी तुज्या घरा कडेन व्हरोंक येता म्हणून सांगात 4 दीस. आनी तुमी कोयर काडटा तांच्या वांगडा चलात. तांकां लज दिसोनी जांकां उडयता तांकां तरी. हांवें फक्त इतक्याच खातीर सांगता, म्हाका वायट दिसता. गोंय इतकें स्वच्छ आहा, सुंदर आहा, तेजी वाट लावपाचें काम आमी लोक करतात. आनी मागीर म्हणूं नाकात की गांवांतले इतके बरें सुंदर देवळां बांदलेलीं आसा ती जर पळोवंक येतलो. तो सांगता आतां 2 कोटी म्हणून तलाव बांद म्हणून. आनी तलाव कित्याक तो? हेची घाण पळोवन तुजे लोक येतले तलाव पळोवपाक? कोण येवचे ना आनी लोक गांवांत सुद्दां येवचे ना. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आहा, तुमी जर नितळसाण दवरली जाल्यार हांवें सांगलें न्ही, म्हाका आतां येतना अक्षरशः घाण इतकी थंय रावलो जाल्यार वास मारतालो. आपलो गांव जर स्वच्छ सुंदर आनी नितळ दवरतले आसत जाल्यार तो आपूण दवरूंक जाय. गांव स्वयंपूर्ण करता जाल्यार तो आपूण करपाक जाय. हांव फक्त इतकेंच सांगता. कारण बरेच जाण म्हणटाले तो रागान उलयलो म्हणून. एकदां रागान उलोवचो पडटा. कारण इतकें सगळें केल्या उपरांत, इतकें व्हडलें प्रोविजन केल्या उपरांत जर तुमी कांय करिनात जाल्यार आमी हेजे व्हडली पंचायत बांदप गांवांत. तेणी सांगलें आतां कितले 20 कोटीचे रस्ते बांदले. आमी वाड्या वाड्याचेर तुमचे रस्ते बांदता, अंडरग्रावंड लायटी घालतात. तुमी हाडटा आनी खंय आमच्या रस्त्यार उडयतात. हे कितें तर?
निदान थोडे तरी जे आसा पळय न्ही ही नितळसाण सांबाळात आनी हे सांबाळ्ळे जाल्यारूच गांव उरतलो नाजाल्यार घाणीचें साम्राज्य करून सोडटले. म्हाका दिसता की कारापूर सरवण पंचायती बरोबर हांव फक्त ह्याच पंचायतीन गोंयभरांतल्या सगळ्या पंचायतींक सांगता की आपलो गांव आनी आपली पंचायत नितळ दवरपाचें काम हे ग्रामपंचायतीचें आसा. ग्रामपंचायतीचे पंच सरपंच यांच्यांनी इनिशिएटीव घेवची आनी हे करचें. आज परत एकदा कारापूर सरवण पंचायतींतल्या सगळ्या सरपंच पंच आनी लोकांक आज नवीन इमारत तुमकां मेळटा. हांव खरोखरूच म्हणजे वयनी अपर्णा देवी राणे हांचेंय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. स्वताहून तेंच्यांनी जागो पंचायतीक दिवप ही खूब व्हड गजाल आसा. पूण आयज आपलो 2 मिटर जागो दितलो रस्त्याक मातसो वाडय म्हणटा तो कंपाऊंड काडिना तो रस्त्यार येता ना म्हणटा तूं रस्तोच करूं नाका असलेय लोक हांवें पळयल्या. ताती तिणी स्वताहून हो जागो दिलो. हांव खरोखरूच तिचे आनी तिच्या फॅमिलीचे खूब देव बरें करूं म्हणटा. सातत्यान तांच्यांनी गोंयच्या विकासा खातीर गांवच्या विकासा खातीर प्रत्येक फावटी योगदान दिल्या. आमी आमचो लांकडी पूल सांखळी टू कारापूरच्या मदलो पूल बांदता आसतना तांचें योगदान खूब व्हडलें आहा. तो पूल जर जावपाक शकलो आसत जाल्यार तांच्याच योगदाना खातीर जावपाक शकलो. तांच्यांनी तेन्नाय बी खूब मोठ्या प्रमाणात जागो जो आसा हो आमकां दिलो म्हणून तो पूल आमी करपाक शकले. हांव खरोखर तांचें परत एकदां अभिनंदन म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.